아버지 그다지 안보비다든지 너빈 서비스포든지 서베스 모갈 보빈노 아이자미 시미티린 액타에달라 기릿버신 멜라 카티르 마공 멜라 कामिमटाव डिपार्टेड फेथफुल जी कोण मरून गेले आणि जे अजून पासून देवाच्या राज्यात ताका मेळूंक ना देवाचे दिसणे सो ती फुलकोतोरीन आसा आमी म्हणटा फुलकोतोरीन येतात सो आमचे भाव भयणी खातीर आमी केद भशेन मागुया तांच्यान मागूंक जायना सो ती आमचे कडेन मागतात आमचे लागीं मागतात आपणा पासून मागात आनी आमकां स्वर्गार धाडात ताका लागून आयज आमी उलो मारुया सगळ्या आमच्या भावार्थ्यांक जी मेल्यान पोरूं 14 जाणां मेल्यान कोविडान कितलोच लोक मेला सो तांचे पासून आमी मागुया कोणाचो घोव कोणाची बाय कोणाची भुरगीं कोणाची धूव कोणाची सासू कोणाची सून उलो मारुया आनी तुमचोय कोण मेलो जाल्यार उगडास करात ताचो आनी मागात ताचो ताचे खातीर दुसरे सुवातेर कोण नासलेले बसत मागुया आमी तांचो कोण ना आनी फावती बेदान चिसांव देवाची बक्षणे मागून सगळीं म्हणया हांव अक्की सर्ववेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजो बऱ्या साधून सांगता मनान साधून भायर धरून बरें सुदून आमी जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो बरो प्राण हे प्रसाद भाग्यान सदांचा गोड मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करातून प्रार्थना मागता सो पवित्र देव आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां आसाच्या जिवितांत पाव आमेन आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां आसाच्या जिवितांत पाव आमेन प्रार्थुया हे मीस हांव कोलकत्तूंतल्या मेल्ल्या खातीर भेटयता पवित्र सभेन आमकां परवानगी दिल्या 3 मिसां करूंक एक कोलकत्तूंत मेल्ल्या दुसरें इंटेंशन पाप साहेबाक आनी मागीर आमच्या फॅमिलीक ते हांव 3 मिसां आयज करतलो सो आयज कोलकत्तूंतल्या मेल्ल्या खातीर उलो मारुया अमोल देवा आमचे बापा दयेन आमची मागणी आयक मेलांतलो जिवन जाल्यार तुज्या पुताचेर आमकां आसा ते भावार्थाक आयच्या दिसा तूं नवें बोल दिताय तशेंच आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी आमकांय तूं पुनर्जिवन करतलोय म्हूण आमकां आसा तो बरवासो अदीक थीर कर आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो कोलो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतून रावसून चलयता सासच्या शासनात आमेन जानवारच्या पुस्तका वेले वाचप प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात पिश्याच्या दोळ्या मुखार ती मेळोय दिसली संवसार सोडून प्रमाणीक मनशां गेली ते एक नोश दिसले आनी ताचे मन ताचो सोत्यानास म्हूण ही पिशी समजली पूण ती आपली शांत आसात मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय ओमोर जिविताच्या बोरवाश्यान बोडल्यान तांची काळजां थोडेच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो देवान ताची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें भांगार उज्यान घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली
आनी होमाचें अर्पण कशी ताका मानून घेतली. ताचेर पातयेतात ती हें सत समजतली. ताका विस्वाशी ती ताचे सवे मोगान जियेतली, कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुर्पा आनी काकूट मेळटल्यो. देवाचें उतर हे आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूख. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूख. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूख. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचेच मुखार हांव कापना. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड. सर्वेस्परा लागीं एकूच मागता. ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराची गोडसाण चाखूंक भोगूंक. ताच्या मंदिराचेर दोळे लावंक रावंक. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूख. सर्वेस्परा तुका उलो मारता म्हाका आयक. म्हजी दया कर. म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हजें काळीज म्हाका सांगता. ताचें मुखामोळ सोदीत राव. तुजेंच मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुजें मुखामोळ लिपू नाका. तुज्या चाकराक रागान पोरो घालूं नाका. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूख. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. थीर राव. काळीज गोड दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूख. भाग्योंत पावलून रोमकारान बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नाना सोमयार जेजू क्रिस्ताक बुडोवन काडलां. मुणगे ताच्या मरणान बुडयलां. हें तुमी नकलोत? म्हणटच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडान पुरलीं. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या. कित्याक पासत? जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ता मरणांतलो नव्यान जिवोवन केलो, तशेंच आमचें जिवीत सारकें नव्यान जावच्याक. जेजू आनी आमी मरणान एक जाल्या जाल्यार पुनर्जिवनपणान तो आनी आमी एक जातल्या. हे पातके कुडीचे बोस कोचचे खातीर आनी पातकाचे गुलामपणांतनी आमकां सुटका मेळचे खातीर आमच्या आदल्या पोरण्या सोयमाक खुर्सार मारला. हें आमी बरें सजमून घेवंक जाय. कोण एकलो मरता तेन्ना तो पातकांतलो सुटलो. पूण जेजू बरोबर आमी मेलां जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवोवन जावतले म्हूण आमी सोत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवन जालो म्हणटच तो आनीक कधीच मरचो ना. पूण आमी जाणा मरणान ताची आनीक कसलीच पदवी ना. देवाचें उतर हें. सगळीं उबी रावया. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. पुताचेर विस्वास ठेवता तांकां ससनाचें जिवीत मेळटा. Hallelujah.
तुमची सवय आसूं तुमचे सगळे आसूं जिवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका तुमिया ह्या उपरांत सगळे सोंपातले मनशां जावन पवित्र पुस्तक सुपूर्णायेन खरें जावचें जेजून म्हळें म्हाका ताण लागल्या शिरक्यान बुडलेले दोंडूल आसले थंय आनी शिरकांत बुडयल्ले कालोंबे बुडयेक लावन ताचे तोंडाशी लायले शिरको जाकलो ताणें तेन्ना जेजू म्हळें सोंपातलें आनी तकली बागावन ताणें प्राण सोडलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे म्हाकानी तुका क्रिस्ता मुखार बाबनो सुरवातीची उतरांनी हांवें म्हणलां काल आमी भाग्यवंताचो दीस समोरमलो भाग्यवंताचो दीस म्हळ्यार जे कोण सगळे भाग्यवंत स्वर्गार आहा ताचो दीस ती तुजी आवयान तुजे बापूयान कोणी जी मेल्यान बरें जिवीत जियेल्यान देवाची दिसणे भोगतात पळय ती आयज आमी मेल्ल्यांचो दीस समोरमता इंग्लीश भाशेन बरें घालून तें डिपार्टेड फेथफूल सो हो दीस आमी सोत मानता कॅथलीक धर्मान की आमकां थोड्यांक शिक्षा आहा मे बी आमच्या ल्हान ल्हान पातकांक लागून देवाचे दिसणे मनशा कुळाक मेळचे ना जे सांत भोगतात देवाचे दिसणे ते मेळचे ना पूण एक होप आहा एक भरवसो आहा की ती स्वर्गार वेतिलीन म्हण आनी हो भरवसो पूर्ण करपाक पवित्र सभा आमकां सांगता दुसरे मेल्ल्याचो दीस समोरमात आनी तांचे पासून मागात सो दे कॅनॉट प्रे ऑन देयर ओन तांच्यान आपणा पासून मागूंक जायना ते खातीर आमकां पवित्र सभा सांगता तुमी मागात तांचे पासून आनी ताका नितळ जावन दिसणे मेळ्ळ्या पुरो म्हूण देवाचें दे पर्ज ते पासून प्रगती म्हणजे पर्ज नितळ करप आनी ती स्वर्गार वतात सो स्वर्गार आहा तांकां आमी जैतिवंत सभा म्हणटा ट्रायम्फर्ट चर्च ट्रायम्फर्ट कित्याक तांच्या जिवितान ताणें झूज मारलें तांच्या जिवितान ती देवाक पांयां पडलीं आडकोडी ताका मेवल्यो आनी ताणें सर्ग जोडलो ताका लागून आमी ताका म्हणटा द ट्रायम्फर्ट चर्च दुसरे स्वाती भयण आमकां आहा द सफरींग चर्च हांवें तुमकां सांगता पुलकोतोरींतले आत्मे द डिपार्टेड फेथफूल आनी ती आमचे लागीं हात जोडून मागतात आमचे बसून माग आमकां सुडयात आमकां देवाची दिसणे जाय वी हॅव टू गो टू द एम्ब्रेस ऑफ गॉड प्लीज प्रे फॉर अस ते आमचे भशेन संवसारान जियेलीं मे बी तांकां ल्हान ल्हान पातकांक लागून देवान शिक्षा दिल्या that you will be in purgatory I have to clean you and only when you are clean you will enter heaven and see my face so on their own they can't do anything so they आमचे कडेन मागतात प्लीज प्रे फॉर अस आनी आयज भाव भयणो 2 वर्सां आमचे लॉकडावन जालें आमी मिसा जावंक ना ह्या वर्सा तुमी आयल्यात कितें करपाक ह्या मेल्ल्या भावड्या पासून मागूंक आनी तांकां सोडूंक आनी तांकां स्वर्गांत दिवंक आनी ती इतली हॅपी जातली इतली खुशाल जातली कित्याक आमच्या मागण्यांतल्यान संवसाराच्या मागण्यांतल्यान ती स्वर्गार वयतली ते पासून आदल्याचो उगडास धरात आदली म्हणटाली 3 मिसांनी वांटो घेयात आनी आमची गच्ची स्वर्गार वयतली आमकां सांगताली ना आवयान बापूय 3 मिसांनी वांटो घे आनी मागीर घरा ये इच्छा भाव भयणो आमी दवरुया फकत म्हयन्याचे मिसाक आमी मागचे वर्साचे मिसाक आमी मागचे 3 वर्साचे हाडां काडटात तेन्नाच मागचे न्हय दिसपोटी आमी मागूंक जाय मेल्ल्या पासून आमच्या तेरसान आमच्या मागण्यांतल्यान शिमितेरे वाटेन पास जाता तेन्ना एक आमचे बाबा एक नुमान मरी ओनूच बापा 22 सोदता तेन्ना शिमितींतले एक आमचे बाबा नुमान मरी ओनूच बापा मागात
कित्याक तांकां सोडोवया भाव भयणो. लेट अस रिलीज देम. आनी ही शिक्षा तुका आनी म्हाकाय फाव जाय. आमी आयदर स्वर्गार वेतले वा आमी पुर्गोतोरेन वेतले आनी कोणाक नाका इफेर्नान वचपाक. वी डोंट प्रे फॉर हेल्प. तिसरे सुवातेर ट्रायम्फंट चर्च, सफरींग चर्च आनी मिलिटंट चर्च. सैनिकाची इगोर्ज. ही मिलिटंट चर्च म्हणटा पळय ती आमी. मिलिटंट कितें करतात, सोल्जर्स कितें करतात, झुजाक वतात सगळीं आपणाची हातेरां घेवन आनी दुस्मानाक हारयतात. आमचे फुटबॉल मॅचीन पळयात, आमचे क्रिकेट मॅचीन पळयात. वी वॉन्ट टू बी विक्टोरियस. सो द मिलिटंट चर्च इज वी. आमी झुजूंक जाय भाव भयणो. इजी लायफ आमची न्हय. अ बेड ऑफ रोजीस न्हय, तातूंत कांटेय आहात. गुलाबा विरेत कांद्या विरेत गुलाब ना. झुजा विरेत जैत ना. सो देव आमकां आदार दिता. आयज पयलें वाचप सांगता आमकां भांगारा भशेन तोपतले म्हण. आयज दुसरें वाचप म्हाका शिकयता की आमी जैतिवंत जातले हांव जेजूच्या जिवितान. आनी आयज आमी पळयलां शुभ वर्तमानान तकली बागावन जेजून आपणा प्राण सोडलो. वी वील ऑल्सो डाय. डेथ वॉन्ट लीव अस. पाजेवाज म्हणटालो फादर जोसेफाक, डोंट वेट टू डू द थिंग्स दॅट यू वूड बी एबल टू डू इन युअर लायफ एट द लास्ट मिनिट. 11 वरांचेर रावूं नाका. ताचे आदी तुजो वावर कर. ताचे आदी तूं सॅक्रिफायस कर. आनी आमी जायतीं जाणां भाव भयणो मिलिटंट चर्च जाता. झुजता. कोणा लागीं झुजता आमी? देंवचाराचेर, व्हड्याणाचेर, वायटाचेर, दुस्मानाचेर. थोडे फावटी आमी आमचेरूच झुजता. जायते फावटी आमची थंय पातोक आहा. अँड वी आर फायटींग टू कीप इट आउट, दॅट सीन आउट. आनी देवास आयचे वातावरणान भाव भयणो येवस करुया. कितें करुया? बरें जिवीत जियोया. आयचो जबाब आमकां सांगता. आमकां तो जेरुसलेम जाय, द हावस ऑफ ब्रेड तर जाय. आमी झुजूंक जाय. वी हॅव टू बी सोल्जर्स. आनी केन्ना सोल्जर जाता आमी? जेन्ना क्रिसमसच्या वेळार आमकां बिशप तेल लायता आनी म्हणटा रिसीव द सील ऑफ द होली स्पिरीट. घे मोर पवित्र आत्म्याची. तेन्ना आमी जायतीं जाणां जैतिवंत जाता. तेन्ना पळयात भाव भयणो कितें आन्सर केली एग्जाम, इंटरव्यू आन्सर केलो. इतल्या भारान आमी वेता पूण पास जालीं, शिरीश आमकां मेवली. कितें जालें? आमी खुशाल जाता. वी गो ऑन सिंगींग. आनी आमकां तो सर्ग जर मेळ्ळो जाल्यार आमी खुशाल जाता. सर्ग म्हळ्यार आनी कांय न्हय. द विजन ऑफ द लॉर्ड टू बी वीथ द लॉर्ड. हे आयचे दिसा भाव भयणो आमी मागुया आनी बरे भशेन भाव भयणो जिवया. पयले सुवातेर आमी कशें जियेतले हांव बरी चिंतना घेवन. बरें आयकात, बरें उलयात, तेन्ना आमी बरें जिवीत जियेतले. दुसरे सुवातेर आमचें वातावरण राखुया. आयज उलयतात, जायते जाण लिडर्स उलयतात कित्याक आमचें वातावरण चडच आहा गरमेन. पयलो तुमी काल आमच्या पुरसां जालें 31 तारखेर. खंयच्यानूच घोशघोशांनी झगलावणे, पावस दिश्टी पडनासलें. फुडल्यान कोण वेता पळय तो. कित्याक लागून? क्लायमेट वॉर्मिंग जालां. आनी हें क्लायमेट वॉर्मिंग जालां आमकां लागून. आमकां लागून. कित्याक आमी झाडां कातरून व्हेल्यान. आमी घरां बांदल्यात, कॉन्क्रिटाची घरां बांदल्यात. आमकां नाका झाडां. आमकां नाका फ्लोरा आनी फावना. आनी ते पासून तो मोग करुया सृश्टीचो. लेट अस नाव नेचर. ते खातीर भाव भयणो एक दीस मोटरसायकल घरा दवर, एक दीस मोटर घरा दवर, चलोन ये देव मंदिरान. कोणागे शेजारीगेर वचूंक सोदता की लागीं वचूंक सोदता दवर. सांबाळुया सृश्टी. प्लास्टीक आमचें पळय आहा पळय तें उजार करचे सुवातेर पोतयो उजार करुया. प्लास्टीक एवॉयड करुया. आमकां एसी जाय दिसभर, मातसो कोत बंद करुया. आनी हे भशेन वातावरण सांबाळुया. कोण सांगता तुका हांवें तें झाड कातर, तूं आडाय आनी सांग तें झाड कातरी नाका. कित्याक झाडाक लागून हांव श्वास घेतां. त्या झाडाक लागून म्हाका श्वास मेळटा.
So you be an environmentalist in your home. भाजी घेवंक येता आमी नका ही भाजी कसली पळय ती कितले पेस्टिसायड्स घालत पळय ती ते खातीर धाकटे आंगण आहा वाज आहा लावया भाजी लावया वस्तू आनी मोग करुया कितले खुशालपण भाव भयणो एक कितें फळ मेळ्ळें जाल्यार आमच्या हातीन आमी लायलें आयज आमी भियेता कित्याक श्रिश्टीन हात घालूंक मातयेन हात घालूंक सो लेट अस लर्न लव नेचर आनी जेन्ना नेचराचो लव केलो तेन्ना येवसले नेचर वॉन्ट टेक रिवेंज ओवर अस खंयचे एक तर पावस आयज आमी म्हणटाले क्लासीन आसतना फर्स्ट सिजन शिकताले आमी उमकी फर्स्ट सिजन वर्सभर आयज एका सुमारान सगळीं सिजनां जातात सगळीं सिजन कित्याक आमी गुन्यांवकारी देवासून आमच्या जिवितान आमी मागुया आमी एनवायरमेंटलिस्ट जावं आनी हे घरा लागीं मागून सुरू करुया धाकट्या भुरग्यांक शिकोवया प्लास्टीक बरें न्ही उजो घालप बरें न्ही तो शेजाऱ्याक माल पडटा उजो प्लास्टिकाचो श्रिश्टीचो मोग करुया आमी बसून हांगा फोंडाशी हाडटा पळय तेन्ना प्लास्टीक थर्मोकॉल एवॉयड करुया पयस करुया आनी आमी कोत्तेलो जाल्यार श्रिश्टीक आमी राखतले श्रिश्टीक आमी मारून उडयली भाव भयणो वी हॅव मर्डर्ड नेचर मदर नेचर एंड मदर नेचर इज नॉट हॅपी शी इज टर्निंग अगेन्स्ट अस शी इज रिवोल्टिंग हे आयच्या दिसा करुया आनी जेसू भाव भयणो एनवायरमेंटलिस्ट जालो श्रिश्टीचो ताणें मोग केलो झाडां फुलां पेडां घेवन ताणें ओपारी सांगल्यो आमी तशेंच करुया पूण कठीण तें वाय बिकॉज वी आर अ मिलिटंट चर्च पूण आमकां जैत मेळटलें हें कसलें जैत आमची जैत न्हय पूण जैत द ट्रायम्फंट चर्च जैतिवंत इगोज आमी जातले हे आयच्या दिसा भाव भयणो करुया आनी थोडी मेळटली आतां आमी बापाक उबारुया आनी बापा लागीं मागुया सायबा आमचेर आशिर्वाद घाल म्हणून धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सोबेन जागृताय हाडूंक वावरूंक आनी आमचे फिरगोचेन सेवा करून बापा सोशी परतून गेल्यान ते सगल्या पाद्री पासत देवा लागीं मागुया आमची सिमितिरीन मातयेक लायल्यान ते सगल्या भावा भयणीक देवान सर्गींचे सूख फाव करूंक देवा लागीं मागुया आमच्या दर एकल्या कुटुंबांतलीं भावा भयणी मरून गेल्यान तांकां आमच्या मागण्याच्या वरवीं देवान सासणाची सवस्काय दिवंक देवा लागीं मागुया आमच्या मागण्या वरवीं परगोतरींत गोरजेवंत आत्मे आसात तांची देवान सगळीं पातकां बोगसूंक देवा लागीं मागुया तुमकां एक वरस मागात भाव भयणो हे फाटल्या वर्सांनी नोव्हेंबराच्या म्हयन्यात ते आयज पासून 14 जाणां मेल्यात तांचो उगडास करुया फाटल्या म्हयन्यान ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान 50 लोक सुमार अशें मेला म्हण अशें परगटलां कोविडाक लागून कोणाचो भाव कोणाची भयण कोणाची सासू कोणाची सून कोणाचो घोव कोणाची बायल अकस्मात सोडून गेल्यात संवसार ह्या व्हायरसाक लागून तांचे पासून मागुया सायबीन मागीर फोलो मारता आयज मागीर आमी सिमितिरीन हांव सगळे मेल्ल्या भोंवतणी हांव तूं सगळे मेल्ल्यांक उदी करून गरज आसलेल्यांक स्वर्गार व्हर आनी आमचेरी मागीर तुजी नदर मार बरें जिवीत तुजे भाशेन जिवंक आमकां आदार दी नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पॉल आसा आनी सुद्दां तुजो आपूण येशू मागीर ती मरे देवाची मागणी बाबा आमची मागणी आहे क्रिस्त आमच्या सुने वरवीं
तुझे बाबा नामची बलिदान सर फलदात बाबा पाक मांडरसले जाऊन नका हे तुमच्या हातांचे बलिदान आपल्या मनातने महिमे आमच्या आणि पवित्रतेच्या डबा सुरेश्वर बनवून घेऊ. शिमितीचे दारवंट मास दोन करतो. Boda बापा आमची बसो चीज कुर्सान मेलोन फुलो चिरून सालो हे आपले उगडीत मोगाचे समर्पण तो आता वेदीचेर नव्यान करता तातूंत आमी भक्तीन एकवटता आनी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक ताची वैभव धुयेन घे म्हूण मागता क्रिस्त आमचे स्वामी वरवीं आमेन. सर्वेस्पोत तुमची सभेस तुमचे सगळ्यांस आमची काळज उबारुया आम्ही ते सर्वेस्पराकांत वाटतो. सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिनवशिया बाबा आयदन करेन वर्षो कायदा नीतीचो आनी आमचे फायद्याचो मोलांतलो जिवन जाल्याची जोरी आमकां भाग पुना जिवनपणाचो भरोसो देखून मरण कोणाकूच चुकना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी अमोल जिविताची बसवणी आमकां बुजवून दिता सर्वेस्पराक तुजे भावते जिवीत सोरना ते बदलता हे संवसारांतले बिरान मोडून वता आनी स्वर्गात सासूची निवास तयार जाता देखून आतां देव बरोबर आनी सर्गीच्या स दरबारा सांगेती तुजे महिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्रपणाची सर त्या पवित्र आत्म्याक गावून देणी पवित्र करपा मागता सात एमकां आमचे सुमेर जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रकात सगळीं हात चडात बापरे आपलेच कशेन कॉस्ट मारून सत्संगाच्या आदीं ताणें उलो घेतलो तुका दिनवास सुद्दां मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची बेसांत समर्पणची. ईश्वरीच्या अंतरस्थानी कावस घेतली नव्यान नसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें समेश घेयात आनी एकले पियात ही म्हज्या रक्ताची कावस नव्यान ससणी कोरची रगत पातकाची बक्षिणे मेळशात तुमची बेसांत आनी समेश म्हणजे बेसांत ते वावतले हे म्हजे अभ्यासाक करा. Both is a good for go to here. सुया जेजू तुझे मरण आमी समजता तुझे पुनर्जीवन कोण आमी परगडटा तुज्या येण्याक आमी वंतयता. बाबा जेजूच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती परिग्रास करता आनी हो जिविताचो दोनी सर्वणेची कांस तुका समर्पिता तुजी मुखार येवंक आनी ती सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जे शिकून रकात शिर्दन आमी समजतान पवित्र आत्म्यान एकठांय करून आमी मागता सर्वेस्परा आख्खे तुमीची विसरली पवित्र सभेचो ग्रास कर फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा फिलिप आमचे किस्म साहेबा आनी ह्या सगळे पाद्रींक प्रिती म्हाका वादय कितले जाणांक तुमी मेल्ल्या पासत मागूंक जाय आतुकलात तुमचे सो सर्वेस्परा ह्या सगळ्या चाकरांचेर मेल्ल्या चाकरांचेर आमच्या भाव भयणीचेर तुजो आशिर्वाद कर हे संवसारांत तुवें तांकां वेलीन बावतिजमा रुमेची बरोबर ती मेलीन तशेंच ताची बरोबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरोसो जर मेला आनी ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कोर तांकां आनी जी कुटीन मेलो समस्या तुजे बोलदरीत मुखामावत फाव कर आम्हा समस्यांची दया करून मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगती तिचे पुती बेगीन सुसे बेगीन धर्म जाता शिवकालीन तुका मानवल्यान सगळे भक्तां बरोबर बेगीन जगाच्या बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी महिमा गांव तुमकां फाव कर Jesu Krista tuja putawi. Ter Jesu wi, ter Jesu sagata, ter Jesu tai.
पवित्र अभिषेक पलांसर परिदाल papa, servandun and webel ka sasacha sasna. I saw clear menle bawatne basso dhamma mapia. People gotorin han, daga dishne adun devachi meromna. आमच्या मागण्यावरवी आमच्या मिसाची बलिदानावरवी आणि आमच्या सॅक्रिफिसावरवी त्यागावरवी तांकां सर्ग मेळोवन उलो मारया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य तुमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपत्र प्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगत आनी आमकां गाड्यांत पडूंक दिनाका सर्वेस्वराव सर्व ऐकली आमकां निवा दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सरींच्या सुखाक आनी आमच्या सजवणारा जेजू क्रिस्ताचे नेग भरोशा नतरेकतां तर आमकां तुज्या दार काकुतीन सर पातकाली सुतोय सर आकादांतली वाटाय कित्याक ताचो पदवी आनी महिमा तुजी स्वयं जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म जाता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमची पातकांची न्हय पूण तुजी भोगी सेवेचे भाव तुजी दिश्कालन तुजी कशी पण म्हाका शांती दी तुजी गायकरण समाज Cieta răspuțului tăi să se cea să snă, Pământii și adică de calci să ve asu, să fie să Jesus, omanta punochon pon ao जीवित आओ मुझे था ये था तक सासे जीवित मेरे तेरे लेकिन आमी सुबाती सोमिया मिया पासाना ये वर्तमान मका लाइके मिलती
also we'll wait round the Rampun Devat University. Let us thank the Lord for bringing us here. Next year we don't know whether we will be here. I mean, still full day also no come. College is still I no come. They were cargato. Propria. Service Panamcha Papa, Jirisha, Monani Pronunciation, Ponanska, Amiata Sumarumla, Tachuriamcha, Mela Babini, Sasazuzwa, Demon Makta, Kristamcha, Samirvi, Service Holton Cheese of Ashu, and Sulpur the Bob and Kut and Bovidat Mo, and Shirashira Galo, Usuniat, Krista Shantin, and Mokan Gadata, Nimane Gain, Datasana Mujimai Tavetela, Asmet Matala Sagle Fornachi.